आयज ही आमी अर्ली मॉर्निंग सायकल यात्रा सुरू करता फ्रॉम शिवोली चर्च. ही इनिशिएटीव आमची Goa police department in view of DGPs IGPs conference ही आमी घडोवन हाडल्या. सो ही मेन हेजो motive like with the local youth, आमचे पुलीस आनी लोकल यूथ मेळोन ही यात्रा आमी काडल्या. सायकल यात्रा ही स्टार्ट जातली from Siolim Saint Anthony church via Alba junction, Fernandes Wado, गुड्यान आनी कल्मिनेट लास्ट जातली एंडींग स्वामी सरोवर मार्ग. थिंगा थिंगा लास्ट आमी स्टॉप जातले. सो हे सगळे पार्टिसिपंट्स आहा ते आमचे गोवा पुलिसाचे स्टाफ आनी local youth from the sub my sub Mapusa sub division, considering of Mapusa police station, Anjuna police station आनी कोलवाली पुलीस स्टेशन. सो तांकां आमी लोकल युथांक गॅदर केल्या. सो ते ते आमचे मदें मिक्सअप जावन आमचे बरे बरे युनिटी आसपाक आमी घडोवन हाडल्या सायकल यात्रा बाय गोवा पुलीस डिपार्टमेंट. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.